ही जिका आम्ही आयवय म्हणता त्या मादयविषयी पयरूच आम्ही तिनूय पार्टी एकठांय जावन आणि आमचो पक्ष बाब रोहन फडकी रोहन खंवटे अशी पत्रकार परिशद घेऊन मुख्यमंत्र्या कडेन आम्ही व्हायट पेपर पब्लीश करचो म्हणून मागले. म्हाका खूब वायट दिसता मुख्यमंत्र्यान ते नाकारले, सरकारान ते नाकारले. खरें म्हणजे गोंयकारांनी एकठांय जावन म्हादयेचें जें उदक कर्नाटक सरकार व्हरता तें बंद जावचें म्हणून प्रत्येकान प्रयत्न करपाची आवश्यकता आसा. भारतीय जनता पक्ष आसूं, काँग्रेस पक्ष आसूं, NCP आसूं, मगो पक्ष आसूं किंवा इतर जे घटक पक्ष आसा किंवा अपक्ष आसा, ह्या सगळ्यांनी एकठांय जावन जर हो प्रयत्न केलो जाल्यार ताका एक वेगळें वळण मेळटलें अशें दिसता. पूण ताचेर जो सुतेवाच BJP आणि मुख्यमंत्री करतात ते पळोवन खंय तरी उदां मुरता अशें आमकां दिसता. 26 तारखेक कर्नाटकाचे BJP सगळे लोक दिल्लीक वता आणि मंत्र्या कडेन मागता की जे नोटिफिकेशन काडपाक जाय ते इमिजिएट काड, आमकां ताची गरज आसा. आणि ताजे एका दिसा भितर काल ते नोटिफिकेशन येता आणि आमची केस सुप्रीम कोर्टांत आसा. केस हियरिंग 2 तारखे आसा. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की सेंट्रल गव्हर्मेंट जे आसा ते गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आणि गोंयच्या मंत्र्यांक आयकना, तांकां गोव्या विशीं पडिल्लें ना. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता. दुसरी गोश्ट, व्हायट पेपर आमी ताका पब्लीश करपाक लायिल्लो तो 1970 ते आज पर्यंत म्हादय खातीर कोणी कोणी कितें केलें आनी कशें केलें हे सगळे विशय घेवन जे उदक तांकां दिलां ते कशें दिलें हेंय तातूंत आसचें. आनी इतलें करून बॅन आसतना थंय प्रोजेक्ट कितें कितें चल्ल्या तेंय त्या व्हायट पेपरांत आसचें आनी लोकांक तें कळचें अशें धरून आमी तांकां एक चर्चा करपा खातीर, लोकां मदीं चर्चा करपा खातीर, अवेरनेस लोकां मदीं जावपाक जाय त्या खातीर हो व्हायट पेपर मागिल्लो. पूण आज गव्हर्मेंटान तो नाकारलो. हाजे वयल्यान सिद्ध दिसा की तांकां फक्त ते म्हणटा की आपल्या आवय पेक्षा ती मोठी म्हणून. आमकां दिसना तें, दिसतलें जाल्यार तेणें तें काम करपाक जाय, कर्तृत्व सिद्ध करपाक जाय. ते जो पर्यंत ते करना तो पर्यंत आमचो तांचेर विश्वास ना. हांव परत एकदां तांचे कडेन मागतां की ताणें ते स्वता खातीर किंवां BJP खातीर म्हणून घेवचें न्हय, गोंयच्या लोकां खातीर घेवचें आनी व्हायट पेपर इमिजिएट रायट फ्रॉम 1970 टील टुडे कितें कितें गोश्टी जाल्यो आनी थंय काम कितें कितें चालू आसा हें सगळें त्या व्हायट पेपरांत दिवचें. कितें कितें केसीस जाल्यो त्यो सगळ्यो दिवच्यो. कोणी कोणी हॅल्प केली, जी लॅटरां कर्नाटक सरकाराक किंवां जाणी कोणी हें सगळें बरयलां किंवां दिल्लीक कळयलां तें सगळें त्या व्हायट पेपरान आसचें. हांव डिटेल उलयतां. हांव ताणें तें मनांत धरचें न्हय, कारण हो इश्यू लोकां मदीं वचपाची आवश्यकता आसा. लोकांक कळपाक जाय, नाजाल्यार 20 वर्सांनी जेन्ना सगळें उदक सुट्टलें तेन्ना लोकांक एक एक गोश्ट कळत चुकतली. आनी तेन्ना खूब उशीर जाला, कारण आज पसून मागीर तें काँग्रेस राज्य आसूं किंवां भारतीय जनता पक्ष आसूं एक सुद्दां नवें धरण ह्या पक्षांनी मांडिल्लें ना तांच्या राज्यांत. भायले मगो पक्षाच्या जेन्ना राज्य केलें, भाऊसाहेब मानोडकार आसूं, ताई आसूं, 2 मोठीं धरणां आनी 1 बारीक धरण भाऊसाहेब मानोडकाराच्या कारकिर्दींत आनी ताईच्या कारकिर्दींत जालां. आनी त्या नंतर एक ल्हानशें जें 5 MLD उदक स्टोर जाता अशें काणकोण 1 धरण मनोहर पर्रीकरान केलां. हाजे वयल्यान वॉटर रिसोर्स तयार करपा खातीर कोणीच ट्राय केल्ली ना. जे बंधारे काही घातल्या त्याची गरज आसा म्हणून बंधारे घातल्या. ज्या बंधाऱ्यांची आमकां गरज आसा तीय बंधारे जेन्ना हांवें निदर्शनाक हाडलें मनोहर पर्रीकराच्या आनी प्रताप सिंग रावजी राणे जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तांचे निदर्शनाक हाडल्या नंतर
ते बंधारे काळी नदीचे आमच्या सांगे सायडीन आसूं किंवा मागीर धारबांदोडा सायडीन आसूं किंवा वयले सायडीन आमच्या बिचोली कुडचिरे ह्या भागांत आसूं जे बंधारे जाल्या ते बंधारे आमच्या टॅन्युअरांत जाले आनी डिफरंट वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर त्या वेळार आशिल्ले जी उदकाची गरज आमकां पिवपा खातीर आसा डे टू डे यूज मनशा खातीर आसा ताजे खातीर हे बंधारे केल्ले आसा आनी त्या खातीर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां भारतीय जनता पक्ष जे अध्यक्ष आज कितें कितें उलयता तांचे कडेन मागतां की तांणी व्हायट पेपर पब्लीश करून हाचेर सुटोवाच करचो आनी ते मुखार कितें करतले हेय तातूंत प्रसिद्ध करचे. म्हादयचो जो प्रश्न आसा आमच्या बायचेर जाता येयलो येवन जो बसलेलो आसा हेका खरें म्हणटा जाल्यार पॉलिटिकल हो इशू ना पळय नासतना आमच्या गोंयाचें अस्तित्व आमच्या गोंयाचे जे गांव आसा बारीक बारीक ते गांवांचे लोकांचे जे शेतां भाटां आसा काजी आसा कुळागर आसा हांकां हो जो म्हादयचो इफेक्ट जो आसा हो इमिडियेटली कळचो ना. पूण आतां ज्या पद्दतीन म्हादयचो प्रश्न रेंगळात गेला ती पद्दत जर कंटिन्यू जाली जाल्यार फुडल्या 10-15 वर्सांत जेन्ना लोकांक म्हादय बद्दल आनी म्हादयच्या उदकांत कितें तेजो इफेक्ट गोंयाचेर जाला आनी जातलो हो कळटलो. पूण 15-20 वर्सांत जर आमकां तेजो जर इम्पॅक्ट कळ्ळो जाल्यार आतांच्या सद्याचो जो आमी जी आमच्या सरकारान आनी गोंयान जी एक्शन घेवपाक जाय ती 15 वर्सां उपरांत घेवंक मेळची ना. जे प्रोजेक्ट कर्नाटका जे डॅम जाय बंधारे जे बांदतले तो एकदां जर गोंयाच्या हातीनसून आमची म्हादय गेली जाल्यार हेजे जे इम्पॅक्ट आसा हे प्रत्येक गांवांत आमच्या कळटले. आमकां थोड्यांक अशें दिसता की म्हादय ही थोडेच गांवां पुरती आसा पूण हेजो इम्पॅक्ट जो आसा पळय इकोलॉजिकल इम्पॅक्ट गोंया खातीर जो आसा आनी गोंया जेन्ना आमी म्हणटा सगळे तेन्ना गोंयाचो सगळ्यांच्या नदरेन कितें येता तर गोंयाचें नेचर गोंयाचें पर्यावरण आनी पर्यावरणूच जर आमचें हे जे निर्धार आसा पर्यावरणाचो हो उदकाचेर आसा आनी तेच जर आमकां जर मेळना जाल्यार तेजो इम्पॅक्ट जो आसा ह्या सबंद गोंयांत फुडले आमचे सगळे पिडयेक जातलो. पूण जर आमची फ्युचर पिढी आनी फ्युचर आमचे गोंयाचे जे आसा हे जर आमकां अस्तित्वात दवरपाक जाय जाल्यार म्हादयचो प्रश्न जो आसा हो खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन पॉलिटिकल रित्या ना घेवन हो सबंद गोंयाचो एक ज्वलंत प्रश्न सगळ्यांनी आमी एकत्र येवन करचो पडटलो. मोगो पक्षान ऑलरेडी खूब कडेन आमी आतां रॅली बी आमच्यो पायलेल्यो आसा त्यो कंटिन्यू जातल्यो आमच्यो पूण आमकां सरकारा कडचेर आमचो एक प्रश्न आसा की हो जो म्हादयचो प्रश्न आसा हो सगळ्यांक सगळ्यांनी एकत्र येवन हेजो निर्धार काडपाक जाय. आमचे कुडचिऱ्या सारके जे गांव आसात मळविंग्या आसा त्या भागांत ही म्हादयची जी ट्रिब्युटरीज आसा त्यो सगळ्यो कंटिन्यू येयल्ल्यो आसा सगळ्यांच्या लोकांची जी शेतां कुळागरां आसा ही सगळी फुल्ली तेजेर डिपेंड आसा आनी हेजो हे जर कर्नाटकाचो जो प्रोजेक्ट आसा जो सक्सेसफूल जालो जाल्यार हेजो इमिडियेट इम्पॅक्ट ह्या गांवांनी आमचो पडटलो. पूण आमकां मोगो पक्ष आनी आमी सगळे हेचो पूर्णपणे निषेध करता आनी रिक्वेस्ट करता सरकाराक की तेंच्यांनी ठाम भूमिका घेवपाची. आणि गोयच्या लोकांक आणि गोयच्या सरकाराक अक्षरशा फटयले. खूप जण म्हणटा की भांगराळे गोय भांगराळे गोय म्हणून सरकारातले बरेचसे लोकय म्हणटा की भांगराळे गोय पण हे भांगराळे गोय समजा जर टिकून दवरतले आम्ही जाल्यार म्हादय जगप म्हादयचे उरप हे खूप गरजेचे असा. आम्ही मोगो पक्षान 3 महिन्याची जनजागृती केल्या तातूंतल्यान लोकांक जागे करपाचो प्रयत्न केलाच त्या बरोबर सरकाराकय जागे करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. पूण केन्ना केन्ना म्हणटा आमी न्हिदलेल्याक उठोवपाक बरो पूण जो न्हिदेचे सोंग घेता पळय ताका उठोवपाक कठीण. सो तशी परिस्थिती सरकाराची जाल्ली आसा. सरकार फाटल्या सरकाराचेर घालता आतां
फाटल्या सरकारान कितें केलें, कोण खंयच्या सरकारा बरोबर आसलो हेचो हेचो विचार ह्या सरकारान न करता. आतां फाटल्या सरकारांतले लोक सुद्दां तुमच्या सरकारान आसा. आतां तुमी सगळ्यांक बरोबर घेवन सरकार चलयतात. आयज तुमी एकामेकाचेर घालच्या पेक्षा तुमी जे लोक म्हादय ही आपली आवय म्हणटा, म्हादयच्या नांवाचेर तुमी मोठी मोठी भाशणां थोपतात आनी सावरपाचो आयज तुमी प्रयत्न करतात. आयज तुमी पेटून उडपाची गरज आसा. आयज सरकारान ही म्हादयची जबाबदारी आपूण घेवन केंद्र सरकारा कडेन तुमचें उतर घालून हो प्रस्न परत एकदां निकालान काडपाची गरज आसा. नाल्यार गोंयच्या लोकांक कळटलें की केंद्रान ह्या सरकाराचें कांयच चलना, खंयच्याच मंत्र्याचें केंद्र सरकारान कोणूच आयकना अशा प्रकारची भावना लोकां मदीं तयार जाता. लोक आज गोंयचे लोक जर आयज कितें समजोवपाक जर लागले आसत जाल्यार ह्या सरकाराचें केंद्र सरकार कांयच आयकना, म्हणजे हांकां कवडी मोल समजता ते किंवां ताका काडीचें मोल दिना अशा प्रकारची भावना लोकां मदीं गोंयच्या लोकां मदीं जाल्ली आसा. आनी आमी चड त्या म्हादयीच्या नदी बद्दल आमी चड उलयना, कारण हिंटरलँड ट्युरिजम करपाचे जे सरकार गजाली करता ती जर म्हादय जर गेली जाल्यार कितें तुमच्या हातान उरतलें त्या सरकारान विचार करपाची गरज आसा. नमस्कार. आतांच बाब नरेश सावळान म्हळें की आमचे मंत्री, आमचे राज्यसभा खासदार, आमचे खासदार किंवां आमचे युनियन मिनिस्टर जे आसा ते काम करना. आनी हें खरें आसा. काल जवळ जवळ स कर्नाटकाचे मंत्री, खासदार आनी तांचे युनियन मिनिस्टर मिस्टर जोशी हे सगळे 26 तारखेक थंय वता आनी आपलें काम करून घेता. हें नोटिफिकेशन काडलां तें. आमचो युनियन मिनिस्टर थंय आसा, आमचो राज्यसभा खासदार आसा, दुसरे खासदार आसा, त्या शिवाय आमचे मंत्री आसा, वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आसा. तांचे कडेन जर ते जायना आसत जाल्यार तांणी सांगचें लोकांक की आमचें तें आयकना म्हणून. कारण ते कर्नाटकाचे वचून जर 24 तासांत नोटिफिकेशन काडून घेता, वाय नॉट अवर पिपल कांट हॅल्प गोवा हो प्रश्न येता. आनी ताचें उत्तर येता तें जिल्ला पंचायत निवडणुकेक गोंयच्या लोकांनी तांकां दिवपाची आवश्यकता आसा, कारण दीस इज टू मच. हें बियॉन्ड कंट्रोल जाल्लें आसा आमच्या. आनी त्या खातीरूच हांव गोंयकारां कडेन मागतां, हाजेर भितरल्यान विचार करा, स्मृती जाग्यो करा, गोंयच्यो स्मृती जाग्यो करा आनी हाचेर विचार करा. कारण ही गोश्टी मुखार इल्ल्यो इल्ल्यो आमकां भयंकर त्रासदायक जातल्यो. त्यो जावचे पयलीं आमी कंट्रोल करपाची आवश्यकता आसा. सगळे प्रोजेक्ट बंद करपाची आवश्यकता आसा तांचे, कारण तांकां जवळ जवळ 12.4 TMFC आजून पसून उदार दिल्लें आसा आनी 5 point something ते मलप्रमाण डायवर्शन करपाचें आसा. त्या खातीर ते करचे पयलीं ह्यो गोश्टी जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्यो जायना मुख्यमंत्री उलयता पूण काम एक पळय जायना. त्या खातीर लोकांनी शेवट रस्त्यार येवचें पडटलें अशें आमकां दिसपाक लागलां. आतां सुद्दां समजा जर ह्या म्हादयेचो इफेक्ट जर तुमी पळयशात जाल्यार आमठाणे डॅम जो आसा पळय तो आमठाणे डॅमूय बरोच सुकलेलो, कमी जाला उदक. आनी त्या आमच्या तिळारी नदी आसा त्या नदीचें पंप करता उदक आनी त्या उदक त्या आमठाणे डॅमान सोडटा, म्हणून त्या उदकाचो लेवल मेनटेन जाता. नाजाल्यार एका म्हयन्या पयलीं तुमी पळयलें जाल्यार तो ड्राय जाल्लो सगळो, कमी जाल्लें उदक. तश्योच आमची दिवचलची न्हंय आसा किंवां बाकीच्यो बारीक बारीक न्हंय आसा पळय तांचें उदक बरेंचशें कमी जाल्लें आसा. सो हेज्या वयल्यान फुडली परिस्थिती कितें जातली हें लक्षांत येता. ही आतां हळूहळू लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागल्या. सरकारान हें लक्षांत घेवप खूब गरजेचें आसा. आनी सगळ्यांत पयलीं बंद पडटलो तो दाबोस प्लांट ह्या एकाचें, कारण जी म्हादय आनी कळसा भंडोराचें जें उदक येता तें दाबोसच्यान पास जाता. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आनी एक सांगता हांव की मणेरी म्हणटात खंय आनी एक बंदारो तयार जाता. बरेचशा लोकांक आतां सरकाराक गोंयच्या सरकाराक खबर आसा हांव नकळो, जे महाराष्ट्रांत पडटा मणेरी थंय एक बंदारो तयार जाता
जी न्हंय आसा जे न्हंयचें उदक साळ पर्यंत येता आनी ज्या साळांतलें उदक ते आमठाणे डॅमांक पंप करता थंय एक बंदारो जाता आनी थंय जर बंदारो जावन तेंच्यांनी ऑलरेडी पायपलायन बी घालून ते मोकळे आनी ते पाय ते उदक समजा तेंच्यांनी जर डायवर्ट केलें जाल्यार परत तो पंप जे स काय सात पंप जे बसयल्या साळ पंप स्टेशनाचेर आनी जो आमठाणे डॅम आसा तेची परिस्थिती कितें जातली हे सरकारान लक्षांत घेतला काय ना हे सरकाराक खबर आसा काय ना हो मोठो प्रश्न आसा. महाराष्ट्र गव्हर्नमेंट बीग बंदारा आणि कालच्या बजेटात पहिलोच प्रोजेक्ट म्हाका दिसता त्यांनी 2,500 कोटीचा ऑलरेडी कर्नाटकान चालू करपाचो त्याने फर्स्ट फेज. सगळे कडेन करता आणि आमची जी काही फाटली गव्हर्नमेंटां आयिल्ली तांणी जे मोठी आणि कितें धरणां बांदपाक जाय आशिल्ली तेय मुखार व्हायना त्या खातीर आमचें नुकसान सॉलिड जातलें. कर्नाटकांत कितके न्हंय आसात डेफिनेटली. आतां अधिसूचना नोटिफायड जाली जें पत्र तांकां फाटले फावटी माननीय मंत्री जावडेकरान दिलां तें पत्र फॉर जालें कर्नाटका कारण तातूंत अशें म्हटलां की नोटिफिकेशन जाले बरोबर तुमी ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय काम चालू करा म्हणून इट इज अ डायरेक्ट NOC टू द डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट देर इज नो हँकी बँकी. आतां तांणी कितें उलयलें जर तांकां जे ते जे जर तर म्हणून सांगता पळय ताका अर्थ ना कारण एके वटेन म्हणटा 2 तारखेक तांणी केस आसा म्हणून सांगल्या तांणीच सांगलां 2 तारखेक केस आसा जाल्यार काल कशें नोटिफिकेशन येता नोटिफिकेशन स्टॉप करपा खातीर जाले. हाचो अर्थ एक जाता की आमचो जो मुख्यमंत्री आनी ताजे जे कॅबिनेट लोक आनी ते आमचे जे युनियन मिनिस्टर राज्यसभा मेंबर आसा पळय ते कमी पडटा आनी तांचे कोणूच सेंट्रला आयकना हें सिद्ध जाता हाजे वयल्यान कारण 6 जाण कर्नाटकाचे दिल्लीक वता 26 तारखेक मिटींग घेता आनी 24 तासांत हें नोटिफिकेशन येता हाजो अर्थ कितें हे सगळ्यांक खबर आसा न्ही कितें आनी ताजो परिणाम गोंयच्या लोकांक 15 वर्सांनी भोगचो पडटलो आनी वॉटर सप्लायक आतांच आमकां दिसपाक लागतले आतांच डेफिनेटली तेय बी प्रायम मिनिस्टरा कडेन बाकी कडेन कोणा कडेन दवरून उपयोग ना बाकी कडेन प्रायम मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्र्यान ऑल पार्टी डेलिगेशन थंय व्हरचें आनी आमकां उलोवपाक दिवचें किंवां आमकां प्रत्येकान आमचें म्हणणें आमी रिटर्न तांकां दिवंक शकता हांव जाल्यार ती दिवपाक तयार आसा रिटर्न टू द प्रायम मिनिस्टर सॉफीस जर मुख्यमंत्र्या कडेन जाय जाल्यार कितें आय एम रेडी टू गीव रिटर्न इन द फेवर ऑफ गोवा इन्क्लुडींग इन द फेवर ऑफ मुख्यमंत्री म्हाका म्हजें कांय ना म्हाका इम्पॉर्टंट इज म्हादय म्हाका खंयच्या सरकाराचे अगेन्स्ट ना म्हादय इज इम्पॉर्टंट एन्ड नेक्स्ट 25 इयर्स आमकां ताजो परिणाम इतलो इल्लो विसरून हें काम करपाक जाय डे वन आमी सगळ्यांनी वचून तें हें करपाक जाय प्रेशर घालून सगळें वेवस्थीत मांडपाक जाय आमची भुमिका आनी तें करून प्रेशर दिसना हय डेफिनेटली ऑफकोर्स आय एम रेडी टू टेक पूण ती लीड घेवप मुख्यमंत्र्यान हें योग्य आनी म्हणूनच हांव परत एकदां ताका सांगता हो व्हायट पेपर ताणें पब्लीश करचो लोकांच्या मदीं ज्यो गोश्टी दोळे मुखार ना त्यो तांकां दोळे मुखार दिसुनी लोकांक आनी त्याच बरोबर दिल्लीक माननीय पंतप्रधाना कडेन मिटींग घेवची आमचे सर्व पार्टी जे लोक आसा तांकां घेवन कारण हो विशय आमकां जिवन मरणाचो विशय आसा गोंयच्या जिवन मरणाचो विशय आशिल्ल्या कारणान हो विशय मुखार वचपाक जाय. कोर्टांत मांडले जाल्यार सुद्दां कर्नाटका सारक्या गव्हर्नमेंटा कडेन आमी सादेपणान रावन उपयोग ना कारण कोर्टाची ऑर्डर आसा आसतना कसलेच एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना तांणी कळसा बंदराचें काम चालू केलां आनी ते खुद्द ए या साई ते हे काडून दी क्लीप काडून दी ते तुमकां हांव आयकयतां क्लीप खुद्द मुख्यमंत्री थंय गेल्लो तो कारण ह्यो गोश्टी ज्यो आसा
कंटेम्प्ट आज फायल केला ते पयलींचे केसींत केला, पूण ते सुद्दां तांणी कुशीन दवरून तांकां तें पत्र दिलें. पत्र दिले नंतर खुद्द 2018 मुख्यमंत्री जेन्ना स्पीकर आशिल्ले तेन्ना विधानसभेंत डिसिजन जालें की थंय वचून सगळ्या आमदारांनी पळोवचें, आनी त्या प्रमाणे स्पिकरा अंडर हे आमदार थंय गेले, ताणी सगळें पळयलें, आनी त्या नंतर खुद्द स्पिकरान त्या वेळार कितें उलयलां तें हांव तुमकां दाखयतां. आनी हें आतां मुख्यमंत्री त्या वेळार स्पिकर आशिल्लो हें खरें आसा. आतां तो कित्याक वेगळें उलयता आसलो कोण, काय दबावान कोणाचें उलयता, हें सत्य परिस्थिती आसा. कारण फक्त सिपेज जी आसा पळय ती सद्या गोंयांत येता, तेंच हांवें पयर म्हटलें की जें फातरां वयल्यान उदक येता तें बंद जालां. हाचो मनीस न्हय हो माजी स्पिकर आनी आतांचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजो जो आवाज आसा तो स्वता थंय गेल्लो, ताणें इन्स्पेक्शन केलां, त्या नंतर आमचो त्या वेळा वयलो डेप्युटी स्पिकर आनी आतांचो मंत्री मायकल डिसोजा ताजी स्पीच तातूंत आसा. तुमकां जाय जाल्यार कालांतरान हांव आयकूंक शकता ती, ती इम्पोर्टंट ना एट दीस स्टेज. एट दीस स्टेज वॉट इज इम्पोर्टंट फॉर अस, एक कर्नाटकाक सगळें स्टॉप करपाक लावपाचें, जी वर्टिकल वॉल आसा काडल्या उदक पुंचान मलप्रभे ट्रान्सफर केला तें बंद करपाचें, आनी जशें उदक फ्लो वर्टिकल वॉल जी आसा ती मोडून परत आमकां तें उदक दिवपाचें, हो पयलो प्रश्न आसा. तो प्रश्न खूब इम्पोर्टंट आसा, त्या खातीरूच आजची म्हजी पत्रकार परिशद आसा. हांव इतलेंच तांचे कडेन मागतां की व्हायट पेपर इमिजिएट ताणें प्रसिद्ध करचो, ताणें तें स्वता खातीर घेवचें न्हय. जें कितें 1973 ते आज पसून जालां तें सगळें त्या व्हायट पेपराचेर आसचें. कर्नाटकान थंय कितें कितें केलां तेंय तातूंत आसचें, म्हणजे लोकांचे दोळे एटलिस्ट ते दोळे मुखार लोकांचे येवन लोकांचे दोळे उगडटले. दुसरी गजाल आसा लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन. हांवें फाटले फावटी म्हटलां आज बरोबर 1 महिनो 10 दीस जाले प्रकाश नायकाच्या केजीक कितें जालें हें सद्या कोणूच विचारना. म्हजे म्हायती प्रमाणे काल हायकोर्टान ज्या लोकांक जामीन मागिल्लो तो रिजेक्ट जालो, आनी त्या खातीर सरकाराक म्हजी विनंतीच करता, आजून विनंती करता की तांणी आतां तरी बेगिनात बेगीन बाब प्रकाश नायकाचो जें कितें जालां आत्महत्या खून कितें ताचो सोक्ष मोक्ष लावचो आणी लोकां मदीं तो विशय हाडचो. कारण बाब प्रकाश नायक एक म्हाजी सरपंच आशिल्लो, पंच आतां आशिल्लो तो, आनी त्या शिवाय मोगो पक्षाच्या तिकेटीर सांताक्रूज ह्या मतदारसंघांत लडोवन जवळ जवळ 3,000 मतां ताणें त्या वेळार घेतिल्लीं. हें सगळ्याची शहादिशा जावपाक जाय, कारण लोकांचो विश्वास ना जाल्यार इल्लो इल्लो ह्या गव्हर्मेंटा वयल्यान कमी जायत आसा आनी इमिजिएट कमी जातलो. जेन्ना मनोहर पर्रीकराचे सरकार आसले तेन्ना तुमी त्या सरकारान मंत्री आसले, आनी कर्नाटकाच्या इलेक्शनाच्या टायमार मनोहर पर्रीकरान एक लेटर दिलें की आमी तयार आसा तेजेर डिस्कशन करपाक, म्हादयेचो प्रश्न भायले भायर सुटावो करपाक. सो हे लेटर दिवप, पयली हे लेटर दिवप ही एक चूक कशी तुमकां दिसता? पयली गोश्ट म्हणजे अशी जी लेटरां कोणी कोणी दिल्या, कारण काल आनी एक सुतोवाद जाला खंयच्या तरी काँग्रेसच्या मंत्रिमंडळांतूय अशें लेटर दिल्लें. हीं लेटरां जेन्ना दिता तेन्ना त्यो केजी मंत्रिमंडळा कडेन येना, ते एक तर त्या ह्याच्या कॅबिनेट मंत्री कोण आसा ताज्या आनी मुख्यमंत्र्याच्या निदर्शना मार्फत वता. आतां जी लेटरां हांवें दिल्या नॅशनल हायवे किंवां इतर प्रोजेक्ट जे आसा ती हांव आशिल्लो त्या डिपार्टमेंटांतल्यान वता. सो ह्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो आमकां त्या त्या वेळार कळ अनलेस वी गो इन डीप. ना ना आमकां तशें कोणी कांय सांगूं ना, कारण त्या वेळार तें कळना. पूण मागीर जेन्ना आतां आमी फायली वाचपाक लागल्यो तेन्ना आमकां एक एक गोश्ट उलगडो जावपाक लागलो. तें कॅबिनेटाय येतना हीं पत्रां जीं दिता तीं एक तर डिपार्टमेंट प्रोसेस करता. इट इज नोन इट इज कॉल्ड एज ड्यू लेटर्स वीथ प्रोपर हिस्ट्री. ना तेन्ना तो असो मोठे हेणे इश्यू कोणीच घेवना. 2018 बिगिनींग आनी ताज्या पयलीं हो इश्यू इल्लो मुखार वचपाक.
झडपी आमची कमिटी बसता. एज ऑफ टुडे म्हाज्या माहिती प्रमाणे 20 जागे त्यांनी फायनल केल्या, खंयचे ते हांव नकळो. पूण कमिटी फाल्यां म्हाका दिसता पत्रकार परिशद घेवन आमचे जे उमेदवार झडपी खातीर उबे रावतले ते सगळे उमेदवारांची नांवां आमचे डिक्लेर करतले. आयतारा सादारण 12 पयलीं अशें ठरलां की आमी म्हालसेक मगो पक्षाची कुलदेवता म्हालसा थंय म्हालसेक आमी नाल्ल दवरपाचें थारायता. ना तें म्हाका आजून कांय खबर ना, कारण फायनल हें से आजून पसून तेंय थारूंक ना. पूण समविचारी लोक जर आमचे बरोबर आसा जाल्यार डेफिनेटली वी लूक इन टू द बॅक. समविचारी गोंयचे समविचारी जांकां म्हादय इशू बेगिनात बेगीन मोकळो जावपाक जाय. म्हादयचो प्रश्न इतलो टॉप लेवलार आसपाक जाय आतां सगळ्याच्या बाबतींत, इन्क्लुडींग शाळेंतल्या भुरग्याच्या बाबतींत सुद्दां. कारण त्या वेळार आमी आसचे ना, 30 वर्सांनी आमी थंय आसूंच शकना. 60 वर्सांचे आसले जाल्यार हातरुणार खंय तरी बडी घेवन आसतले. प्रपोजल खूब जाणां कडच्यान आयलें, काँग्रेसा वयतेन आयला, बाकीच्या अपक्ष आमदारां कडच्यान आयला, अपक्ष उबे रावपा खातीरूय आयला. ना गोवा फॉरवर्ड आयला, अपक्ष आसा न्हय खूब जाण आसा. जे कोण पक्ष तिकेटी दिना ते अपक्ष जाले. आनी सुधीर बाबा, ह्या आमी जशे विधानसभेन युनायटेड ओपोजिशन जाले तशें ह्या इलेक्शन जावचें दिसता तुका? ना ना, म्हाका खूब दिसता. पूण जेन्ना विविध शक्ती कार्यान्वत आसता पक्षांतूच तेन्ना इट इज डिफिकल्ट. सो पक्षान एक डिसिजन घेवपाक जाय. जशें आतां आमी मोगो पक्षाचे कमिटीन डिसिजन घेतलें की आमी आनी तातूंत इंटरफेर करना, तशें बाकीच्या पक्षांत आसा काय कितें हें पळोवपाक जाय. तशें ना, कारण एक गोश्ट आमच्या नजरेक आयली की लेजिस्लेटीव बींग एक्ट डिसायड करता आनी कमिटी एक्ट डिसायड करता, त्या खातीरूच असो बोवाळ मागीर जाता. एकमत आसपाक जाय अशें गोश्टीन सगळे कडेन एकमत आसलें. पूण ह्या फावटी हें इलेक्शन मोगो पक्षाक, काँग्रेस पक्षाक आनी इतर जे त्यांचे बरोबर रावतात तांकां बरें आसा. 100% बरें आहा. आनी बरें आहा, एकठांय जालें आनी बरें आहा. कारण लोकांक कितें जाय हे लोकांच्या मना वयल्यान दिसता. डेफिनेटली म्हज्या हातून म्हादय आसतलो, बेरोजगारी आसतलो, इंडस्ट्रीज आसतल्यो, स्कीम देन बाकीचे अग्रिकल्चर. तुमकां सांगपाक म्हाका आजून वायट दिसता, फाटल्या पावसांत जो हुंवार आयिल्लो ताजे पयशे आजून सुद्दां डिस्ट्रिब्यूट जाल्ले ना. पेडणे तालुक्यांत बिगेस्ट लॉस जाला, त्या नंतर पोंडा तालुक्यांत जाला, आनी बाकीच्या सगळ्या तालुक्यांनी जे पयशे दिवपाक जाय आशिल्ले ते ह्या सरकारान आजून दिवना. तिसरी गोश्ट, हे सरकार टोटली फेल्युअर. कारण GST हो जवळ जवळ डिसेंबराचो फक्त 150 कोटी काय 160 कोटी तांकां मेळ्ळ्या. हाचो अर्थान अप टू डिसेंबर तांकां अजून पयशे मेळूना, आफ्टर डिसेंबर टील फेब्रुवारी तांकां पयशे मेळूना. हाजे वयल्यान एक प्रामुख्यान लक्षांत येता की ह्या सरकाराचे जे कोण कार्य सेंट्रला कडेन वता तांचे कडेन हें काम ना. See, the first day I said that the reservation policy is done by this government as per their fancy this. They heard only their MLAs. And they pulled the jagged in OBC now. And ST 70% asa, thaytani OBC kelea. मागीर तांणी ST लोकांक कारणां शिवाय दुखयल्या. ज्या कडेन जनरल कॅटेगरी आसा थंय तांणी रिजर्वेशन केलां. डेफिनेटली हें लोकांनी ठरोवपाचें आसा. जे कडेन मनीसूच ना त्या कडेन जर ते रिजर्वेशन करता जाल्यार हें कोणाचे डेफिनेटली इट इज डन सिलेक्ट.
ना हांव तुमकां एकूच एग्जाम्पल दिता. धारगळ सायडीन एक सीट तांणी एस सी केला. एस सी पॉप्युलेशन जर त्या हातूंतलें काडत आनी बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जर एस सी पॉप्युलेशन काडत जाल्यार भलतोच सीट आज एस सी जावंक शकता. लक्षांत येयलें? सो ताणी थंयच्या लोकांक कारणां शिवाय तूं कळल्या. एस सी जावपाकूच जाय आशिल्लो, पूण तो हायस्ट मतां जें आसा तसो एस टी 70% मतां एस टी ज्या कडेन आसा थंय ताणी ओबीसी केला. आनी ओबीसीची 100% जवळ जवळ 80% आसा तो जनरल केला. कितें 80% ओबीसी जेन्ना खंयच्याय मतदारसंघांत आसा तो जनरल केला. फॉर एग्जाम्पल म्हजो 80% आसपास म्हज्या हातूंत ओबीसी आसा तो जनरल केला. एस टी प्रियो 70% मतदार आसा बिलिंग प्रियो. कितें म्हणजे तांणी क्रायटेरिया कितें ठरयला एस तांकां खबर ना. तांणी पयलीं ठरोवपाक जाय की बाबा क्रायटेरिया कसो, हायस्ट वोटींग आसा थंय काय कमी वोटींग आसा थंय हायस्ट आसा तें घालप अशें तांणी केलां. आनी त्या खातीर तो निशेध मुगो पक्षान पयलींच केला. आतां ते कोर्टां बी वचून ताका अर्थ नासता. कोर्ट वील नॉट गीव एनी डिसिजन ऑन दीस टील एंड.